उल्लासानी उल्लासानी सर्वेस्पोराक्वा काणा सगल्या मनशानो देवाक गायन कोरात सर्वेस्पोराची सेवा कोरात आनंदांताची भक्ती कोरात सद्गीतां गावून भितर सोरात संतोषाने या देवा मुखार उल्लासानी सर्वेस्पोराक्वा काणा सगल्या मनशानो देवाक गायन कोरात. आयज आमी मागणें करुया पेरेरा फॅमिलीच्या मेलेल्या मेंबरां पासत तेच परी ह्या भाव भयणीच्या आत्म्या पासत मागुया. नेवेलिना डे कॉस्टा, मिलाग्रेस आनी कॉन्सेसांव रॉड्रिग्स, अंतोनिया लुसिलिया फेर्नांडीस, टोनी डे सोजा, जोसेफ फिलिप परेटो, हिपोलितो आनी किटेरिया डायस आनी मेलेले फॅमिली मेंबर, फ्रांसीस आनी हेलेन डिसोजा आनी मेलेले फॅमिली मेंबर्स, अगुस्तीन आनी विक्टोरिया डि सिल्वा आनी मेलेले फॅमिली मेंबर्स, पियादाद डे सोजा हांचे बरे भलायके खातीर मागुया. मॅनफ्रेड मोंटेरो तेच परी आर्गां दिवया आमचे दुकेस सायबिणीक. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. म्हाका भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फाव ते परी वांट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. कालसांतान दूख दुर्तेऱ्यांक भोगसोणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्याक काकूत कोर, सोम्याक काकूत कोर, सोम्याक काकूत कोर. तूं पातक्यांक कापूंक आयलाय, तूं पातक्यांक कापूंक आयलाय, तूं पातक्यांक कापूंक आयलाय. क्रिस्ताक काकूत कोर, क्रिस्ताक काकूत कोर, क्रिस्ताक काकूत कोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय, तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्याक काकूत कोर, सोम्याक काकूत कोर, सोम्याक काकूत कोर. चड पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावोवं. प्रार्थुया. बापा, तूं अगणीत जाणवाय, तूं एकलोच मोग. पवित्र आत्म्यान बोदलेल्या भाग्यवंत अगुस्तिना वरी आमचेय आत्मे तुका ताणयल्या. आमचीं कालसां तुका ओतरेकतात, कित्याक तुजीच जावंक तुवें आमकां रोचल्याय आनी तुका भोगल्या शिवाय आमच्या कालसांक थारना. ही आमची तान आनी भूक वाडोवंक आनी बागोवंक धाड आमचेर भरती तुज्या मोगाच्या आत्म्याची. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटांची येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. भाग्यवंत पावलून तेलेस्कारांक बरयलेले पयले चिटी वेले वाचप. भाव भयणीनो, एकामेकाच्या मोगा संबंदी आमी तुमकां बरोवची गरज ना. तो एकामेकाचो मोग करूंक देवानूच तुमकां शिकयना.
आनी आख्खे मॅसेडोनियेन सगळ्या भाव भयणी सोरी तुमी तो करून आयल्यान तें खरें. तरी आसतना तो अदीक आनी अदीक सुदारूंक वचूं दी म्हूण आमी तुमचे लागीं मागता. आमी तुमकां सांगलां तशें शांतीन जियोंक वावरात, जण एकल्यान आपआपलें काम करचें, तुमचे हातपांय जोडून पोट करात. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब, मनशाची न्यायनीत करूंक सर्वेस्पोर पयलो, सर्वेस्पोर पळे आयलो. आनी एक फावट, मनशांची न्यायनीत करूंक सर्वेस्पोर पळे आयलो. सर्वेस्पोराक रचून गांव नवें गीत सुंदर सोबीत. ताणें केलीं ओचोरियां उजव्या हाताच्या बोळान आनी पवित्र बावल्यांत चोयत व्हरून सोडवून दिली. जबाब, मनशांची न्यायनीत करूंक सर्वेस्पोर पळे आयलो. दर्याचो रुपट बोल्ला दर्याची गाज आयकून दी, पृथ्वी वसता जिवांनी तांचो आवाज आयकून दी, सर नदी ताळयो पेटूं, पर्वत आरडूं संतोशान. जबाब, मनशांची न्यायनीत करूंक सर्वेस्पोर पळे आयलो. सर्वेस्पोराक जय, सर्वेस्पोराक जय, सर्वेस्पोराक जय जय. सर्वेस्पोराक जय, सर्वेस्पोराक जय, सर्वेस्पोराक जय जय. नवी आज्ञा तुमकां दिता, हांवें तुमचो मोग केला, एकामेकाचो मोग करात. नवी आज्ञा तुमकां दिता, हांवें तुमचो मोग केला, एकामेकाचो मोग करात. सर्वेस्पोराक जय, सर्वेस्पोराक जय, सर्वेस्पोराक जय जय. सर्वेस्पोराक जय, सर्वेस्पोराक जय, सर्वेस्पोराक जय जय. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. माथे वापर म्हणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांगी वोपार सांगली. पयशिल्या गांवांत वेचो आसलो तेन्ना एका मनशान आपल्या चाकरांक आपूण हाडून तांचे लागीं आपली गिरेस्तकाय दिली. ए पोरी सोर्गींचें राज. एकाक ताणें 5 ताळेंत दिले, दुसऱ्याक 2 आनी तिसऱ्याक 1. जण एकल्याक आपआपले हुशारकाये प्रमाणे. मागीर तो भायर सरून गेलो. 5 ताळेंत घेतलोले ताणें रोखडोच वचून तांचेर वेपार केलो आनी आनीक 5 जोडले. तेच परी 2 घेतलेले ताणें आनीक 2 सोडले. पूण 1 ताळेंत घेतलोलो ताणें वचून जमनीन खोंडली आनी थंय आपल्या दोनयाचो दुडू पुरून लिपयलो. जायतो काल बोलांडल्या उपरांत त्या चाकरांचो दोनी परतून आयलो आनी ताणें तांचे लागीं हिशोब मागलो. 5 ताळेंत घेतलोले तो लागीं सोडलो आनी आनीक 5 दाखोवन ताणें म्हळें, सायबा, तुवें म्हाका 5 ताळेंत दिलेले, तर पळय हांवें आनीक 5 जोडल्यात. त्या दोनयान ताका म्हळें, शाब्बास, बऱ्या आनी खात्रेच्या चाकरा. तुवें आपूण थोड्याच वस्तूंनी खात्रेचो म्हूण दाखयले देखून हांव उगळे वस्तू तुका पात येतलो आनी तुज्या दोनयाच्या सुखांत वांटो घे. उपरांत 2 ताळेंत घेतलोले तोय लागीं आयलो आनी ताणें म्हळें, सायबा, तुवें म्हाका 2 ताळेंत दिल्ले, तर पळय हांवें आनीक 2 सोडल्यात. ताच्या दोनयान ताका म्हळें, शाबास, बऱ्या आनी खात्रेच्या चाकरा. तुवें आपूण थोड्याच वस्तूंनी खात्रेचो म्हूण दाखयले देखून हांव उगळे वस्तू तुका पात येतलो. ये आनी तुज्या दोनयाच्या सुखांत वांटो घे. 1 ताळेंत घेतलोलो ताणें लागीं सरून म्हळें, सायबा, तूं खोर मनीस म्हूण हांव जाणो.
तुवें वोंपूंक नाय थंय तूं लुंवताय आनी लुंवूंक नाय थंय तूं पुंसायताय. देखून भियोन हांव गेलो आनी तुजो ताळेन दोरनीन पुरून हांवें लिपयलो. ओ पळय, तो हांगा आसा, तुजो तूं घे. पूण दुनयान परती पाडून ताका म्हळें, खोट्या आनी आळश्या चाकराक, हांवें वोंपूंक नाय थंय हांव लुंवतां आनी लुंवूंक नाय थंय हांव पुंसायतां म्हूण तूं तर जाणो आसलोय. म्हणटोच म्हजो दुडू तुवें सावकारा कडेन दवरूंक जाय आसलो आनी परतून येतोच म्हजें तें म्हाका त्या भायर कोलांतोर हांव घेतलो आसलो. म्हणटोच तांचे लागचो तो ताळेन काडून घेयात आनी 10 ताळेंत आसात ताका दियात. कित्याक आसलोल्यांक दितोले आनी तांची बोर जातली, पूण नासलोल्यांचें आसा तें काडटले. कित्याकूच उपकार नासलेल्या ह्या चाकराक काडून भायर काळोखांत उडयात, थंय सगळीं रुडोन करतलीं आनी दान कितलोतलीं. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान पावलू थेसलोनिकारांक म्हणटा, एकामेकाचो मोग करून देवानूच तुमकां शिकयलां. आनी फुडें म्हणटा तांकां, शांतीन जियोंक वावरात. जोन एकल्यान आपआपलें काम करचें, तुमचे हात पांय सोरोवन पोट भरात. ही शिकवण आमकांय. आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. आमी शांतीन जियोंक वावरूंक जाय. आमी जोण एकल्यान आपआपलें काम करूंक जाय, हात पांय सोरोवन पोट भरूंक जाय. ही जावन आसा देवाची खोशी. हेच परीन जियोंक आमी प्रयत्न घेत रावया. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता जेजू ओपारी वरवीं म्हणटा, आमकां देवान जायती देणी दिलेलीं आसात, जायते गूण आमकां दिलेले आसात, ते आमी वापरूंक जाय. आळशायेक लागोन हे गूण, ही देणी वापरी नासतना रावोंक फावना. तर मोगाळ भाव भयणीनो, हें सगळें करूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणानो उडो बेठयता. प्रेतोमेन दिला, मुनच्या वावरान केला, तो सातोलो जिविताचो उंडो. सासना सासनांक देवाक जोय, सासना सासनांक देवाक जोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणांदाक सोरो बेठयता. दाखवालेन दिला, मुनच्या वावरान केला, तो सातोलो आत्मीक पिवोन. सासना सासनांक देवाक जोय, सासना सासनांक देवाक जोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्पोद्भिदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवं. कोणवड्या बापा, आमी तुका भेटयता तें बलिदान
आमचे सोडवणीच्या उगडासाचो संस्कार भक्तीन आमी तातूंत वांटो घेवंक आनी हे परी जावं तो आमकां एकपणाची खुना आनी प्रिती मोगाची गांठ हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सर्वोत विदारा आनी सासणाच्या देवा सर्वकाली आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आगोस्तीन तुज्या भक्ताच्या मनाक ही परब समोरबूंक तुजे पवित्र सोबेक तूं फावो करताय. ताचे पुण्यावून जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उस वाडयता. ताच्या मागण्याच्या धोरमान तूं आमकां सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पोराचे नांवी येता ताका सोय सोयून सर्गी तुका सोय सोय. बाबा गरज तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोय तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून तेणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावन ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परींच्या वंशातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक कोरात. Bavartaco good porgotuya Somia Jesu Ami ondo khatau Ani yakal sintle pietau Title pauti tu voibovan Yesorami tuje moron porgotau. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पोरा के पृथ्वीचेर विस्तार दोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागिमून बापा ऑजवर्ल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बर वासो धरून मेल्यांच्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्यवंत जुसेतीच्या पोती सांगाता भाग्यवंत दोंडोता भाग्यवंत आगुस्तीन आनी सतकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं
त्यात जेजू सांगता त्यात जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोतवेदार बापा सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेले प्रार्थोन दीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सगळेच परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशान ओत्रेकतांव तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकातांतली वाटाय. कित्याक रास वडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोनदूतांक मुळे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्काल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोज येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोखताचे मिसोळणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यांक सासनाचें जिवीत मेळो. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगोत आमी सेवूंक वेता. ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओखोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांक ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोवें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटोन राव. तुजे सोडशिलो पयसांक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये. म्हज्या नांवान एकठांय जाल्या दोगां तिगां जाणां मोदें. खरें सांगता तुवें हांव आसां. तुजें नांव घेतां तुका मान दितां.
काळसांतान सोगली तुका वंडिता आमचे मोदे राव जेसू म्हज्या नांवान एकठांय साऱ्या दोगां तेगां जाणां मोदे खरें सांगता थंय हांव आसा चड पदवीदारा आनी काकुतकारा देवा तुजो मोग सगले रचनेक आनी सगल्या जाग्यार पावयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोयेन आयक ही पिडा पसरल्या ती थांबूंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात हांकां ओत्मीक कोठाय फावो जावंक आमी मागता हें प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया बापा आमी जेजूचे सांदे आनी ह्या पवित्र जेवणान जिवन जेजूक आमी घेतला जाका आमी सेवला ताची कूड संपूर्णयेन आमी जावचे खातीर ताचीच पवित्रताय ह्या जेवणा वरवीं आमचे भितर वाडोवं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं सर्वोद्वेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालून वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा बापा मोच्या मोगाळा बापा मोच्या मोगाळा मोचे जिवीत तुझ्या हातान सोडटा तुका मानता तितलेंच कोर म्हूण मागता कितें करशी तुजो उपकार मानता सगल्याक तो यार सगलेंच मोगान घेता बापा मोच्या मोगाळा बापा मोच्या मोगाळा तुजी खोशी जावं दी मोचे सोवे सोमेस मनशा सगल्या रोचनाय सोवे इतल्यान सुखी दादोस काळीस मोचे तुजे लागीं आनीक मागचें कितें बापा मोच्या मोगाळा बापा मोच्या मोगाळा मोगाळ भाव भयणीनो देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव होतो आमेन.